Reiterating Goa's zero tolerance against drugs, Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Thursday said that the Goa Police and the Anti-Narcotics Cell seized 204 kgs of various drugs and arrested 197 drug traffickers from 1st of January to 21st of December 2023. The estimated value of the confiscated drugs is around 8.38 crore rupees. While he refrained from providing the origins of the arrested persons, Sawant urged Goan youth to resist the temptation of those involved in the drug trade. He also cautioned against succumbing to monetary inducements. Here comes the new Suzuki Avenue. Visit Auto Ke Suzuki Madgaon for more details. ओके म्हाका फक्त एक तुमकां जस्ट ब्रीफ करपाचो आशिल्लो कारण खुबशे फावटी म्हणजे ड्रग्स आनी गोवा हेका कोरिलेट करतात बट तो विशय तुमकां सगळ्यांक खबर आसपाक जाय आमचे एंटी नार्कोटीक सेल आनी पुलीस डिपार्टमेंट म्हाज्या बरोबर टुरिजम मिनिस्टरूय आसा कारण खुबशे फावटी फक्त गोंयाक ब्लेम केलें वता पण आमी कितें एक्शन घेतल्या ही खूब जाणांक खबर नासता म्हणून सांगता आतां पर्यंत म्हणजे फ्रॉम द 1st of January to the 1st of January 2023 to the 21st of December 2023 ह्या इतक्या पिरियडात जवळपास आमी 197 हे वेगवेगळे ड्रग पेडलर्स म्हणू नाका किंवा डिलर्स तेंचे कोण ह्या सगळ्या लोकांक अरेस्ट केले आनी जवळपास 204 kg डिफरंट ड्रग्स हांव तितूर वचना म्हणजे कोकेन चरस गांजा 204 kg ड्रग्स सीज केलो which is cost is approximately 8.38 crores of rupees हाजो कॉस्ट आशिल्लो was 8.38 crores approximately कॉस्ट आशिल्लो आनी हो सगळो ड्रग परत तुमकां कळपाक आमी आमचे वेर्ना हांगासर सॉरी कुणय हांगासर जो आमचो बायोमेडिकल वेस्ट प्लांट आसता थंयसर एवरी 6 म्हयने किंवा एका वर्सान आमची डेट ठरलेली आसता त्या डेटीक तो हे करता डिस्पोज करता थंयसर व्हरून फाटले फावटी हांव पर्सनली ड्रग डिस्पोज करपा खातीर हांव पर्सनली थंयसर गेल्लो तुमचे रिपोर्टर्सूय खूब जाण थंयसर आसले त्या खातीर दीस इज म्हणजे डिफरंट टायप्स हितूर वेगवेगळे हांव तितूर मागीर इन डिटेलान वचना कितले गोवन धरले कितले नॉन गोवन धरले बट ते सगळ्यो गजाली आसा भितर म्हाजें समेस्त गोंयच्या भुरग्यांक आव्हान करता ह्या ड्रग्सांच्या विशयाच्या कोणीच कोणाच्या भानगडीक पडचो न्ही म्हणटा तसो आनी कोणीय जरी सांगलें जाल्यार आमी खुबशे फावटी आमचे गोवन भुरगे बी ह्या नाका जाल्ल्या लोकांच्या नादाक लागून हितूर अडकतात त्या ती हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता म्हणजे पयशाच्या हावेसाच्या पोटी कोणी असल्याच बिजनेसाच्या नादाक लागचें न्ही नॉन गोवन कोण आसा ताका टायम टू टायम आमचे एंटी नार्कोटीक सेल आनी पुलीस हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणात आमी लक्ष दवरून आसा आनी खूब मोठ्या प्रमाणात तांकां ट्रॅप करून तांकां अरेस्टूय करीत आसा खंयसरूच ड्रग्स आमी टॉलरेट करचे ना आमकां टुरिजमाच्या बाबतींत आमी म्हणटा की असले टुरिजम आमकां नाका म्हणून आमकां बऱ्या टुरिस्टांक आमी म्हणटा सदांच आमी वेलकम करता जे ड्रग्स हे बाकीचे सगळे जे गोंयचें नांव पाड करपी जितके टुरिस्ट आसा पळय न्ही असले टुरिस्ट आमकां हे केन्नाच नाका ताच्या खातीर सातत्यान आमी पुलीस फोर्स आनी बाकी सगळे आमचे टुरिजम डिपार्टमेंटात खूब मोठ्या प्रमाणात टुरिजम डिपार्टमेंट होम डिपार्टमेंट आमी लक्ष दवरून आसा नो डावट 31 डिसेंबर ते 1 जानेवारी पर्यंत गोंयांत फेस्टीव सिजन आसा क्रिसमस आनी बाकी 31 डिसेंबर खूब मोठ्या प्रमाणात वेगवेगळी फेस्टिवल जाता ट्राफीक कंजेशन आनी हे खूब मोठ्या प्रमाणात जाता लोकांनी बी सहकार्य करचें ट्राफीक कंजेशन आनी वेगवेगळ्या गोश्टींचेर अननेसेसरी नाका आसत जाल्यार गाडयो व्हेकल्स घेवनूय बी रोडार मॅक्झिमम न येवचें इतकें सगळें आव्हान करता सगळ्या जाणांक हांव क्रिसमसाच्यो विशीस दिता मॅरी क्रिसमस फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा म्हाज्या कडल्यान म्हज्या सरकारा कडल्यान सगळ्या जाणांक क्रिसमस आनी नव्या वर्साच्यो इन एडवान्स खूब खूब शुभेच्छा 197 लोक एक मिनिट प्रॉस्टिट्युशनच्या केसीच्या बाबतींतूय आमचे पुलीस डिपार्टमेंट अरेस्ट करीत आसा आनी आमी त्या खातीर सांगलां आमी खंयच्याच बाबतींत ना ड्रग्स ना प्रॉस्टिट्युशन टॉलरेट करचें ना आमचे पुलीस डिपार्टमेंट आनी अशा पद्दतीची डान्स बार किंवा प्रॉस्टिट्युशन चलोवपी जर आमकां मेळत जाल्यार सीज करतले आनी एकदां बंद जायत जाल्यार तेंची परत 6 म्हयने ओपन जावची ना परत सांगता हांव म्हणजे खंयच्याय टुरिस्टाक व्हरून जर एखाद्या डान्स बार म्हणून जर ताका लुटलो म्हणून आमकां कळत जाल्यार पर्टिक्युलरली
तांची सगळीं लायसनां जी आसा पळय न्ही सीज करतले आनी आमकां ऑलरेडी म्हळ्यार डिपार्टमेंटा कडेन एक्सायज लायसन आसतलें बाकी टुरिजमचें परमिशन आसतलें सगळीं लायसनां बंद करतले ताका आपलो धंदो 6 म्हयन्याक बंद करून उडोवचो पडटलो त्या खातीर जे आपली रेस्टॉरंट बार्स हे कितें जे चलयता तांच्यांनी हे जे कोण थंयसर भोंवतात पळय न्ही एजंट बिजंट कोण ते दलाल जे भोंवता टुरिस्टांक हाडून लुटपाचो जो प्रकार करतात चुकून सुद्दां जरी आमकां कळ्ळें अमक्या रेस्टॉरंटान जाता आनी टुरिस्टाक व्हेल्लो सुद्दां म्हणून टुरिस्टान जर कंप्लेन दिली जाल्यार त्या हेका सोदपाचो सोडून दी कोणी व्हेल्लो ताका ताजें रेस्टॉरंट बंद जातलें ह्या बाबतींत कारण तेणी त्या रेस्टॉरंटान जर पर्टिक्युलरी ताका व्हेला आसत जाल्यार तो तेज्या बरोबर आसा ग्रहीत धरले वयतले.